नाटक हे आदी सावन मन रिजवणेचे साधन म्हणून वापरतात। माशे काणकोणा 10 ते 13 मे मजगती नाट्य कालोत्सव ही कार्यावळ जातली। आदलीच नाटका पण कलात्मक रितीन कशी सादर करप वा तातून कला कशी घालप हाचेर प्रत्यक्ष नाटकावरवी लोकांमुखार मांडटले। लोकांनी आस्वाद घेवपाक मुजरत येवचे अशे संदेश प्रभुदेसायन पत्रकार परिशदेन मागले। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। आजपर्यंत ज्या ज्या जाग्याचेर नाट्य महोत्सव जाता त्या त्या जाग्याचेर आम्ही वेगवेगळ्या प्रकारची नाटकां पळयली, पण तीच नाटकां वेगवेगळ्या पद्धतीन सादरीकरण कशा तरेन करूं येता किंवा क्रिएटिव्ह एंगलांतल्यान कशा पद्धतीन नाटकांचे प्रेझेंटेशन असता हाजे खातीर एक उत्तम आणि डेमॉन्स्ट्रेशन स्वरूपाचो आगळ्या वेगळ्या पद्धतीचो नाट्य महोत्सव म्हणजेच नाट्य कालोत्सव अशा स्वरूपाचो जो उत्सव आसा माशे हांगासर पार पडपाचो आसा। या उत्सवा भितर 10, 11, 12, 13 अशा पद्धतीन 4 दीस दर दिसाक वेगवेगळ्या पद्धतीचे नाटक हांगासर सादरीकरण करतले। कलेचे नाटक या कलेच्या मळाचेर जे शिक्षण जाय किंवा नाटक सोडून बाकीचे ज्यो पळय कला आसा, डान्स म्हणा किंवा गायन म्हणा किंवा पेंटिंग्स म्हणा किंवा फिल्म स्टडीज म्हणा तेजे बी एकंदरीत शिक्षण घेवपाची एकंदरीत कार्यशाळा आयोजित करपाची एकंदरीत तकलेन आसा। म्हणजे आमचो हो जो आमी मनोशोभा कलाघर जे उबारला ते फक्त नाटका पुरती न्ही, हांगा आनी फक्त परफॉर्मन्सा पुरताय न्ही, हांगा सेमिनार जातले, हांगा वर्कशॉप्स जातली, हांगा बाकीच्यो खंयच्यो मिटिंग्स ज्यो आसा त्या हाजेर माफक दरा भितर आमी हो जे सामकी गरजेची जितली कितें आसा खर्च तितले खर्चा भितर जे भागता त्या हातूंतल्यान हे हो सगळो कॉम्प्लेक्स आमी हांगाच न्हय तर नॅशनल लेवलाची वर्कशॉप्स। आमची नाटकांचे कलाकार आसा, एक्टर आसा ते सगळे लोकल गोंयचेच आसात। सो अशा पद्धतीचे जेन्ना आनी हांव बी अशें कितें तरी करपाचो स्वता करपाचो प्रयत्न आसा आनी तें पयलीं जावन सुरू बी केला। फाटलीं 7 वर्सां थंय हांव प्रॅक्टीस करता, थंय नाट्य कार्यशाळा जावं म्हणजे जागतीक पातळीचेर हें जावं आनी गोंयच्या भुरग्यांक मुखार सरून बाबा तुमचे कडेन फी भरपाक येना जाल्यार तांकां कन्सेशन दिवन आनी एकंदरीत स्कॉलरशीप दिवन तांकां ओडून हाडून बाबा तुमी शिका अशे पद्दतीन आसा। कित्याक आमी बी तशेंच शिकले, आमी शिक्षणीक मळाचेर किंवा नाटकांत भीक मागूनच शिकले। स्वता केतन काणकोणचो श्रीस्थळचो हांव श्रीस्थळचो आनी हांव दर मगे शेनवार आयताराक हांगच्यान फोंडा वयतालो विजयकुमार नायक हांच्या ट्रेनिंग सेंटरान नाटक शिकपाक आनी नाटक करपाक आनी अशें। सो म्हाजी एकंदरीत लायफ ही तशीच चालू आसा। सो आमचे जे लोक आसा पयलीं तेमकां बऱ्यापैकी हें मेळटलें आनी म्हाजे सारके जे लोक आसा तेमकां तर अशे पद्दतीची केल्ली जायच। नाल्यार हांव तुमकां सांगू एक जर बरी म्हाज्या ल्हानपणांत एक बरें जर नाटक पळोवपाक जाय जाल्यार म्हाका कला अकादमीन वचपाक जाय। मोठी नाटकां जी मुंबयतल्यान येता किंवा आनी खंयची येता एक वेगळी नाटकां म्हणया आमी, आनी वेगळी नाटकां म्हणजे कितें आमचे कडेन ते वेगळे वारे आसा की बाबा पुणे मुंबयचें नाटक म्हणजे कितें बरें नाटक वेगळें नाटक अशें। तर ते जर तेमचे पद्दतीन तेमची मान्यतायेनुसार एक बरें नाटक पळोवपाक जर म्हाका हांगच्यान वचपाक जाय जाल्यार आय हॅव टू इन्वेस्ट माय 6 hours टू गो टू पंजीम एंड कम बॅक टू माय विलेज। आनी सांजेर नाटकां आसता। सो एकंदरीत म्हाजे हांव नाटक करता, नाटक शिकता, पण म्हाज्या ल्हानपणांत हांवें आयुश्यान केन्ना कला अकादमी वचून कला अकादमी कितें म्हाका खबर नासलें आनी कला अकादमीन वचून नाटक केन्नाच पळयलें ना। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।